An iftari program was held at Vasco in presence of Vasco MLA Daji Salkar, Goa Hajj Committee Chairman Urfan Mullah, MMC Councillor Deepak Naik and Goa Hajj Committee member Samir Palidar and other dignitaries. The event fostered unity and communal harmony among the attendees. आमची जे आसा गोंयचे राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच पार्टीचे अध्यक्ष दामू नायक आनी सेंटराचे जे आज आमचे जे MP जाल्या राज्यसभाचे सदानंद तरणे आयज पक्षाक खातीर जे आसा आनी सगळे समाजा खातीर काम करता. जशें आमचे आमदार दामू आमचे जे दाजी सालकारान तशेंच जे आसा मोवींग जे मंत्री जे आसा तेणे जे आसा बेस्ट विशीस दिल्या. हेजे एकूच उद्देश आसा की दाजी सालकार तुम्ही वास्कोन तुम्ही पळोवपाक गेल्यार ते कशें परमनंट काम करपाक लागला की ते कब्रस्तानाचो इश्यू जावं मस्जिदीचो इश्यू जावं मायनॉरिटीचो इश्यू जावं ते स्किम्स जावं लोकल लेवलाचेर प्रत्येक मनशाचेर परत जे आसा स्कीम पावोवपाचें काम जे आसा आमचो प्रत्येक आमदार भारतीय जनता पार्टीचो जो आसा सक्षम आसा आमचो भारतीय जनता पार्टीचो प्रत्येक कार्यकर्ता जो आसा हे स्कीम सरकाराच्यो जे आसा लोकां परत पावयतालो आनी जी स्कीम पावयता आसतना कसले डिस्क्रिमिनेशन न करता स्किमाचो बेनिफीट जे आसा आयज जे आसा सरकाराचे तर्फेन जे आसा सगळे कम्युनिटीक पावपाक लागला आनी विकसीत भारत जे आसा देशाचे जे सपन आसा आमचे जे आसा 2047 हे म्हाका दिसता डॉक्टर प्रमोद सावंताचे सपन आनी जे नरेंद्र मोदी सपन जे आसा हे पुराय जावपाचें आसा. देव बरें करूं. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू. सबसे पहले सभी हमारे मुसलमान भाई को हर नॉन मुस्लिम को हम सबको ईद मिलाद की रमज़ान करीम की दावत देते हैं और शुक्रगुजार करते हैं. और यहाँ पे हम अपना ज़रूर कहेंगे इंशाअल्लाह आज आने वाले दिनों में हम अपने ये BJP के साथ और अपने कार्यकर्ता के साथ हम आगे चल के इनका पूरा साथ देंगे, साथ में रहेंगे. हमारे वाहिद भाई प्रेसिडेंट हमें वाइस प्रेसिडेंट रहते हुए माइनॉरिटी के साथ मिलजुल के बहुत काम करेंगे इंशाअल्लाह. और तहे दिल से मैं शुक्रगुजार करना चाहता हूँ. पयली सुवातेर हांव सगळ्या आमच्या मुस्लिम बांधवांक इफ्तियाराची आपल्या रमजान म्हयन्याची उनुनीत परबी दिता. एक्चुली सांगचें म्हटल्यार आयज आमी हांगा इफ्तियारी केल्लेली आसा. हे सतत म्हाका तिसरे वरां दिसता आनी हे जो आमचो समीर आनी आमच्या मदीं आमचो अध्यक्ष हज कमिटीचो अध्यक्ष बाब उर्फान मुल्ला आमचे कडेन आसा. ही फूल कमिटी एवरी इयर हांगा ह्या सुप्रीम हॉटेलाच्या एका वाठारांत ते इफ्तियारी करतात आनी ते इफ्तियारी आमी एवरी हेका एटेंड जाता. सांगपाक इतलें बरें दिसता की म्हटल्यार एक आमी तशी दिवाळीक चवथीक सगळ्यांच्या घराघरांनी भोंवता, आमचे हिंदू बांधवाच्या घराघरांनी भोंवता. तशेंच इफ्तियारीक खंयचे तरी आमचे मुस्लीम बांधव आहा भाव आहा तांकां म्हाजो जो वॉर्ड आसा तो मॅक्झिमम 60% मायनॉरिटीचो आनी त्या वॉर्डान हांव एवरी टायम जिखून येता. सांगचें म्हटल्यार जशें आमी दिवाळीक भोंवता तसो म्हाका दिसता आयज 21वो तेंचो उपास आनी म्हाका दिसता 9 तरी घरांनी हांव म्हाज्या फ्रेंडाच्या घरांनी जे मुस्लीम म्हाजे फ्रेंड आहा सारके क्लोज तेंच्या घरान हांव रोजा सोडपाक लागून सांजच्या टायमार म्हणजे 6:30 पावणे 7 अशा टायमाचेर हांव तांकां वयता कित्याक म्हाका तें आवडटा. जशें आमी चवथीक गणपती दर्शन करपाक वयता किंवा दिवाळीचे फोव खावपाक घराघरांनी वयता तसो हांव एका इफ्तियारीक एवरी एका म्हाका दिसता ही 9वी काय 10वी अशें हांव वयता. कित्याक हे आमी एक भावा भशेन एक इक्वली रावपाचो एक हांगा आमकां एक चान्स गावता आनी पिसफूल. आमचे वास्को म्हटल्यार एक मिनी बॉम्बे म्हटल्यार सगळ्या धर्माचे आमचे हांगा लोक आसा. म्हाका परत सांगून दिसता कित्याक हांव जेन्ना इलेक्ट जाता पळय तो म्हाजो 60% वॉर्ड जो आहा पळय तो मायनॉरिटी भाव आसा आनी हांव तांकां तें म्हाजें सांगत आसता. सो आमी वास्कोन किंवा आमी सगळे कडेन एक हिंदू मुस्लीम कॅथलीक इक्वली रावन भोंवपाचें हें म्हाका दिसता आनी आमी सदांच ह्या इफ्तियारी आमी मनयतात. हांगाच न्हू जाल्यार काल आमी नीव वाडे केली, त्या पयलीं आमी बायणां केली, अशी रेगुलर चालू आसा. आनी चड बरें दिसता की आमकां आमचे ते भाव आमकां मुद्दम आफयतात आमकां जॉयन जावपाक आनी आमकां उमेद दिसता आनी आमी हांगा जॉयन जाता. आनी ह्या इफ्तारीक आमी पळयलेलें आसा की आमच्या मदीं उर्फान मुल्ला आमचो हज कमिटीचो चेअरमॅन, तसोच आमचो संकल्प अमोणकर मुरगांवचो आमदार, वास्कोचो आमदार बाब दाजी बाब, तशेंच हांगा मोविन सर मिनिस्टर सुद्दां हांगा ह्या इफ्तियारीक जॉयन जावन गेल्लेले आसा. आज खूब बरें दिसता. आज हज कमिटी म्हणजे आमची जी गोंयची हज कमिटी आसा ताजे मुखेली आमचे इरफान भाई आसा ताजे कमिटीन आज इफ्तार पार्टी दवरिल्ली आसा आनी खूब बरें दिसता. आज आमचें सरकार आज ज्या तरेन काम करता स्टेटीन आनी सेंट्रानूय ताचे कामाची पावती म्हणून आज मोठ्या संख्येन आज मुस्लीम समाज नाल्यार मायनॉरिटी समाज आमचे कडेन जुळत गेल्लो आसा आनी आज तांकांय गेले म्हणजे गेली कितलींशींच वर्सां म्हणजे तांकां बिश्टान कशें दवरिल्लें तशें दवरिल्ल्या कारणान खंय तरी आमकांय फाटीफुटी जातालें. पूण आज काम पळोवन डेव्हलपमेंट पळोवन आनी तांच्या समाजा खातीर ज्यो स्किमी दिल्या नाजाल्यार बाकीच्यो सगळ्यो तांकां फॅसिलिटीज मेळटा त्यो पळोवन आनी काम पळोवन डेव्हलपमेंट पळोवन गोंयांत डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमच्या वयर ऑनरेबल PM आमचो नरेंद्र मोदी हांचें जें काम आज देशभरान चल्लां ते कामाचेर एक विश्वास दवरून आज सगळे आज
मुस्लीम समाज नाजाल्यार मायनॉरिटी समाज आज मोठ्या संख्येन आज BJPन आयिल्ले आसा. ते काम करतात आनी आमचो पक्ष कसो वाडोवप नाजाल्यार आमचो देश कसो वाडोवप नाजाल्यार देशाचें कशें फुडें हें करप हाजेर एका विचाराचेर एका चित्तान आमी सगळे काम करता.